मीटिंग अच्छा कॉर्डियल रहा। अभी हम उसका जो समाधान की आशा करते हैं, बस यही बोल सॉल्यूशन आएगा। हाँ, सॉल्यूशन की होप कर रहा हूँ। जो कुछ बात किया सॉल्यूशन निकलेगा। अभी आई थिंक इसमें 1 महीना लगेगा। धीरे धीरे बात चालू होगी, आगे बढ़ेगी। ट्रेडिशनल जो पाथवे है वो रहेगी भगवान की। वो तो हमारी पालकी रोड हमने हमेशा से खोल रखी है, वो तो हमेशा ही रहेगी। हमने कभी इसको रोका ही नहीं है। नो, जो बंद किया था वो गेट सर, आई थिंक जो पालकी रोड की मैं बात करूँगा कि पालकी रोड हमेशा रहेगी, यही मैं कह सकता हूँ। और सर जिस पर जो कंप्लेन जो परसों कंप्लेन किया हुआ है, देखो जो लोकल्स लोगों पे, मैं एक बार चेक करूँ। आयज गोंय राज्याचो स्पीकर तेणें वचून आमची थिंगा पाहणी केली। तेजे बरोबर डेप्युटी कलेक्टर आसले आनीक गंदेश मडगांवकर लोकल कावन्सिलर आसलो, प्लस इतर सगळे आमचे भाव आसले। तेमी सगळे मांडार आमची जी पालकी पाथवेसान मांडार वचपाची वाट आसा त्या वाटेरसान सगळी पाहणी करून फाटल्या वाटच्यान तेमी आनीक दुसरो रस्तो आसा भितर येयलो, त्या वाटेन येयले आनी शेवटी ते पाहणी करून आमकां तेणी हिंगा आतां बसका घेवपा खातीर हिंगा आपयल्लो आनीक तेमी आमकां सांगपाचो प्रयत्न केला स्पीकर सरान आनीक डेप्युटी कलेक्टर सरान। कितें काय म्हळ्यार ते कितें म्हणटा ते ती वाट जी आसा आतां चलता ते आमी पालकी पाथवेसान ती आमगेली गोरव्यां वचपाची ती तेमी ओपन आसता म्हण सांगला। त्या वाटेन तुमकां कांयच तुमी धार्मीक विधी कितें आसा ती तुमकां सदांच करूं मेळटली त्या वाटेन। आनी जे म्हाजी आसा आमची जे थिंगांतले लोक रावता पळय ती सदांच त्या वाटेन येवपा वचपा येरादारी आमकां चालू उरता म्हण सांगलें तेमी। प्लस तेमी एडिशनल त्या वाटेन आमकां एक फाटले न्हंयकांतल्यान न्हंयचो रोड आसा त्या न्हंयसान भितर म्हळ्यार 1-3 मिटर रस्तो आमकां करून दिवपाचें तेमी आश्वासन आमी ते करता म्हण सांगलां कोणा कडेन हॉटेला कडेन। पूण हे स्पीकरान सांगलें तुमकां? हय, ह्या स्पीकरान सांगलां। मग ह्या हेच्यात तुमगेलें आतां समाधान अशें जर तुमी आतां करून जाल्लें तुमगेलें समाधान सरा हेजे प्रमाण जर तेमी जर ती वाट आमकां 4 मिटर जर रोड सोडून रोड दिलो जाल्यार आमकां अशें करून कांयच ना इशू। आनी तो जी पयली वाट आमगे परंपरा जी वाट आहा पळय ती आमी तेमी जर दिले ओपन उरली जाल्यार आमकां तेजेर कांय इशू ना आमकां। बरं, तुमचेर गेले कांय लोकांचेर त्या दिसाक कंप्लेनी जाल्ल्यो मदीं हें जाल्लें म्हूण त्यो कंप्लेनी बी फाटीं घेवच्यो तुमगे डिमांड? तेमी समज जर आमी जर आमगे जर भितर आमी कॉम्प्रोमायज करता आतां ह्या रोडा लागून आनी तेंगे हेका लागून जाल्यार ते जे आमचे जे तेमची केस केली आहा पळय लोकांचेर ते तेमी फाटीं घेवचे। काणकोण भागांत श्री देव मल्लिकार्जुनाचें हें सगळें भुमी जाल्ल्यान हांगा काणकोणाक देवाचे जे उत्सव जातात, ज्यो रिती पाळल्यो वतात, जे रिवाज आसात ताका खंयच बाधा येवपा जायना ही आमची जबाबदारी आसा। आमी तांकां सांगलें की महाशिवरात्र जातकीर जेन्ना श्री मल्लिकार्जुन देवाचें समुद्र स्नान जाता आनी देव दर्यावेळेर वता तेन्ना तो त्या तारीवेल्यान वता, त्या हॉटेला कडल्यान जी वाट आसा त्या वाटेन वता आनीक ही पारंपारीक वाट तश्योच आमच्यो बाकीच्यो आनी ज्यो संबंदीत देवा रिती संबंदीत देवा धार्मीक ज्यो पळय कितें कार्य करपाच्यो वाटो आसात त्यो वाटो कोणूच बंद करपाक शकना। की देवाची जी पारंपारीक वाट आसा पालखी वचपाची वाट किंवा बाकीची जी पळय आमची देवाची कार्य करपा खातीर जे कितें पांयवाट आसात, जे जागे आसात, ज्या जाग्यार थंय एक देवाची गरवय आसा पागी समाजाची आनी ती गरवय आमची देवाच्या ही सगळ्यो ज्यो गरवय हांगा आसात त्यो आमचे देवाच्यो एफिलिएटेड आसात, संबंदीत आसात, ते लोक आमचे देवाक संबंदीत आसात। त्या खातीर थंय जे पळय कितें उत्सव जातात थंय त्या तांचे मांडार थंय शिगम्या मांड जाता, तांचे दिवज जातात, तांचे बाकीचे पान विडे दिवपाचे आसतात, बाकी कितें पुजा अर्चा करपाची आसता, थंय वचपा खातीर त्या गरवये वचपा खातीर जी वाट आसा ती वाट केन्नाच कोणें बंद करची न्ही हें आमी तांकां ठासून सांगलां। ताणें मान्य केल्लें आसा कारण सभापती मुखार ताणें सांगलें की आमी ती वाट बंद करची नात म्हणून। म्हाजनाची मिटींग आसा 26 तारखेक जानेवारीक, त्या मिटिंगेक म्हाजनां मुखार दवरतले आनी म्हाजन जशें सांगतात त्या प्रमाणे आमी मागीर मुखार वतले। आज आमी तशें प्रत्यक्ष सायट इन्स्पेक्शन दवरून जें सांग की आमी प्रत्यक्ष सायटीचेर वचून बाबा कितें स्थिती आसा ती पळोवया म्हणलें आनी ती स्थिती पळयतकीर लक्षांत आयलें की ज्या तरेन ताणें ती दोनी सायडीन गेट घातल्यो तो एक विशय आशिल्लो। ताजे नंतर ते स्थानीक लोकांनी किंवा मुन्सिपाल्टीन आसा न्ही ते दोनी बंद केल्ल्यो वाटो आसा न्ही त्यो ओपन केल्यो हो एक विशय। आनी तातूंतल्यान
की कायमस्वरूपी सोल्युशन आमी कशें काडटले हाजे संदर्भांतले आमी तोडगो काडपा खातीर आज प्रत्यक्ष विजीट केली आनी तातूंत 3 फॅक्टर आशिल्ले. एक फॅक्टर म्हणटा तो की हांगा मल्लिकार्जून देवस्थानाची समिती आसा, म्हणजे ज्यो मल्लिकार्जून देवस्थानाच्यो ज्यो विधी आसा त्या घरवय संदर्भांत आशिल्ल्यो, त्या खातीर ती वाट ओपन दवरपाची बाकी सगळी आसा हाजी चर्चा आजच्या मिटिंगेंत जाली. आनी म्हणजे गांवची परंपरा आसा न्ही इतली वर्सां, त्यो तांच्या समोर हॉटेलाच्या लोकां समोर किंवा आमी ताजेर चर्चा केली. स्थानीक लोकांचें म्हणणें आयकून घेतलें, हॉटेलाचें म्हणणें आयकून घेतलें आनी तें हें करतकच की ताजेर आमी आजच्या घडीक तरी आसा न्ही की सगळ्यां जे आमचो डेप्युटी कलेक्टर आसा मधून नागवेकर ताजेर रिस्पॉन्स दिला की ताजें सारकें हिरींग घेवन आसा न्ही की एक सादारणशें रायटअप जें आसा न्ही तें ताणें फुडल्या म्हयनोभर तयार केलो, पूर्ण 100% ताजेर कन्क्लुजन काडपाचें दृश्टिकोनांतल्यान. आनी तें काम ताजेर आमी सोंपयलें आसा, मामलेदार आनी बाकी सगळें करतले. आनी त्या नंतर एक सारकें सगळ्यांक मान्य अशें सर्वमान्य म्हणजे देवस्थान समिती, हॉटेल आनी स्थानीक लोक आसा हाका सर्वमान्य अशें एक तोडगो म्हणजे तांकां कायमस्वरुपी रस्तो एक 3-3.5 मिटर मेळपाचे दृश्टिकोनांतल्यान आनी देवस्थानाच्यो संदर्भांत आशिल्ल्यो ज्यो रिती रिवाजांच्यो शिगमो बाकी सगळ्यो विधी आसा त्यो जशें आसा तश्यो चलतल्यो. आनी स्थानीक लोक आनी हॉटेल हांचो समन्वय कसो करतलो, कारण बरेचशे लोक स्थानीक लोक आसा न्ही त्या हॉटेलाचेर रोजीरोटी करतात, म्हणजे हाचो एक समन्वय सगळ्यांचो आसपाक जाय. म्हणजे कोणाचोच इगो आसचो न्ही, म्हणजे हॉटेलांनी इगो आसची न्ही, स्थानीक लोकांचो इगो आसचो न्ही. म्हणजे बरे गुण्या गोविंदान आमचे काणकोणकार रावचे तसो तरेचो विशय करपाचे आसता. पयली फेज फर्स्ट फेज जे आसा न्ही ताचेर डिस्कशन जाल्लें आसा, सेकंड फेज थर्ड फेज म्हणजे 1 म्हयन्याचो कालखंड दिल्लो आसा. 1 म्हयन्या नंतर सारकें सोल्युशन सगळे मेळून जें आसा न्ही तांकां ताचेर डिसिजन घेतलें आनी त्या सर्वमान्य अशें आसतलें अशें दवरता. आनी सगळ्या लोकांक म्हणजे शांततेन रावपा खातीर म्हणजे आमी काणकोणकार अशे जेन्ना केन्ना आमचेर उद्रेक जाता तेन्ना आमी सगळे रुद्र अवतार घेताच, पूण आमचेर पाळी तशी येवपाक जायना हाची काळजी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय. त्या दृश्टीन प्रयत्न आजच्या मिटिंगेक सगळ्या प्रकारे डिस्कशन तुमच्या प्रेसाच्या समोर हें सगळें डिस्कशन जाल्लें आसा. भायली पार्किंगे लागून जे भुरगे भितर गेल्ले पळय सर तांचे केसी केल्ली आसा त्यो बी आयज फाटीं घेवचे अशें कितें डिमांड बी जालो तेंचे? ताजे विशय आमचे कडेन म्हजे कांय तसो विशय आयलोच ना. दुसरी गजाल कितें आहा तें हॉटेल स्टार्ट केल्या सादारण 30-40 वर्सां जालीं. असो विशय हो आतांच कित्याक निर्माण जालो ताजे संदर्भांत तुमी कितें तांचे कशें तुमचें कितें डिस्कशन बी जालें त्या विशया संदर्भांत आतांच कितें विशय जालो तो खबर ना, पूण म्हाका गेले सादारण 3-4 म्हयने हो विशय ताणटा हो विशय म्हाका खबर आसा. म्हाज्या कडेन जें आसा तशें म्हणजे हांव सायटीक वचूना फिजिकल बाबा तें वचून पळोवपा खातीर, म्हणजे बऱ्याच वेळाचेर हांव त्या भागांत फिरलां. म्हणजे आमी श्रमधामाचें घर थंय त्या तुमारलें. दुसरे सायडीन हांव गेलो ना, म्हणजे एक सायडीन हांव वताले येताले पण दुसरे सायडीन हांव केन्नाच वचूना. आज हांव प्रत्यक्षान दुसरे सायडीन गेलो पळयतकीर लक्षांत घालें आनी तांकां हांवें सजेस्ट केलां. कांय दिसां पयलीं तारीर राजबाग तारीर हांगा एका 5 स्टार हॉटेलान पारंपारीक वाट आडिल्ल्यान लोक चाळवल्ले. जी पारंपारीक वाट ज्या वाटेन देवाची तरंग वयतात जेन्ना अनेक रुढी जाता तेंची गरवय आसा आनी थंय 6 घरां आसा हेंची पारंपारीक वाट आडयल्ल्यान ते लोक चाळवल्ले आनी सगळे गांवचे एकठांय जावन जवळ जवळ 250-300 लोकांनी हॉटेलाचेर धडक मोर्चा आयल्लो आनी तांकां जाप विचारलेली. आज काणकोणचे आमदार रमेश तवडकर सरकारी ऑथॉरिटी सगळी यंत्रणा डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार PI हांकां घेवन त्या जाग्याचेर पळोवणी करपाक गेले. तेणें त्या जाग्याचेर पळोवणी काडली. मागीर ते इंडिपेंडंटली गांवची लोकां वेगळी घेवन बसले आनी हॉटेलाची लोकां वेगळी घेवन बसले आनी तितूंतल्यान एक मार्ग काडलेलो आसा. हो मार्ग लोकांक दिल्लो आसा आनी लोकांक टायम दिल्लो आसा. हितूंतल्यान कितें आसा तें सोल्युशन काडया म्हणून. हें सोल्युशन कितें येतलें हेजेर सगळे लोकांचें सद्या लक्ष लागून आसा. हेजे 1 म्हयन्याच्या टायम फ्रेमी भितर हांगा सोल्युशन काडून ताका वेगळो रस्तो करून तशें पारंपारीक वाटय ती वेगळी दवरून एक सोल्युशन काडपाचो हांगा यत्न चल्ला.